ओके दोतोर बाब म्हाका दिसता तुमकां एक फाल्यां खुशालकायेची दीस आसतलो कित्याक नुवींची चर्च जी इतली वर्सां 6 वर्सां जाली लागली बांदपाक ती फायनली फाल्यां इनॉग्रेट जातली कार्डिनल फेर्रांच्या हातींतल्यान सो कितली खुशालकाय भोगता तुमकां आमी चड खुशाल आहा आनी उमेदीन आमी काम केलां इतलीं वर्सां सो आमी सारके एक्सायटेड आसा आमचें इनॉग्रेशन जाता म्हणून आमचो नुवेचो लोक इतलीं वर्सां रावला आनी हें आमचें सपन आशिल्लें की आमकां एक न्यू चर्च जाय म्हणून ती ओल्ड चर्च आशिल्ली जी आमची ती बरी सोबीत आसा बट ती आमची मातशें धाकटी पडटाली आमचे सिटींग कॅपासिटी अरावंड 250-300 आसलेलें आनी आमचें पॉप्युलेशन आसा अरावंड 18,000 वाडलां खूब आतां सो आमकां ती पावन आशिल्ली आमचे सगळो लोक भायर उरतालो खूब त्रास काडले आमी बट देवाचे कृपेन आतां फायनली आमचें सपन साकार जाता ओके फाब्रीक म्हणनाका पॅरिशनर्स म्हणनाका सगळ्यांनी हितून सहमत कशें म्हणजे तेंचे हातभार कसो फाटलीं वर्सां आमी सगळ्यांनी एकठांय जावन काम केलां खूब प्लेसीन अशें झगडटा आनी कितें हें आसता आमचें तशें ना आमी सगळे मेळून वेदर इट इज कॉन्ट्रारिया ओ फाब्रिका ओ PPC सगळे मेळून एकठांय जावन काम केलां आनी तो एफर्ट दिसता वी कॅन सी दॅट लव आमी जो मोग घालून काम केला तो तुमकां दिसतलो तुमी इनॉग्रेशनाक येवया आनी पळोवया कितें केलां तें आमी वॉट वी हॅव डन फुडल्यान एंट्रन्साक डिजायन दिसता त्या प्रमाणे देखून भितरल्यान देखून दीस जाल्यार सगळे सोबीतकाय दिसता सो हेजेर मातशें एक थोड्यान सांगचें हय सोबीतकाय जी आसा ते आमचे आर्किटेक्ट बाबान खूब काम केलां आनी खूब जाणांनी काम केलां फादर एड्रियन भितरले पण सगळें आसा ताजो मेन चिंतपी फादर एड्रियन तेणें ती सोबिताय हाडल्या कित्याक ते रिलिजियस पार्ट तो पळयता सगळें सो भायले आमचें तें बेस्ड आसा तो स्ट्रक्चर ते थीम आसा ती नोवाज आर्क म्हणल्यार एक बायबलांतली हें तें इन्सिडंट सो ताजे बेस करून तेजें स्ट्रक्चर बांदलां आनी भितर आसा तो आमचे मेन ऑल्टरार क्रुसिफिक्स आसा मागीर आमचो गोंयचो पात्रोन सांत जोसेफ आमची इगोर्जेचें पात्रोन होली फॅमिली जिजस मारिया जुजे ती आमची पात्रोन खूब जाणां दिसता की आमची चर्च माय दोस पॉप्रेस आमचें मेन फेस्त आमी करता वर्रात करता माय दोस पॉप्रेस आमची एक्चुअल चर्च वॉज ऑलवेज सदांच्यान 1903 आमी चर्च ती केल्ली तेन्नाच्यान आमची जिजस मारिया जुजे बट फेमस आसा माय दोस पॉप्रेस एक्चुली पात्रोन आमचे जिजस मारिया जुजे सो आमी नांव चेंज करूं ना तें तशेंच आसा तेंच आमी दवरता नांव आनी आमची माय दोस पॉप्रेस हे वाटेन आसा ती खातीर सगळे वर्क येता फेस्त आमी फर्स्ट संडे ऑफ नोव्हेंबर करता सगळो लोक येता सो ती आनी सांगपाची गरज ना आमी हालीं प्रोसेशन काडलां गांवांत माय दोस पॉप्रेसाची भक्ती खूब आसा सो तेका खातीर फूल नुवें आमी भोंवडायला माय दोस पॉप्रेस आनी मागीर आतां हाडून दवरल्या लोकांचो सांगात कसो मेळ्ळा आसलो ह्या इतली वर्सां लोकांचो सांगात खूब मेळ्ळा आमकां लोक आमकां येवन विचारता की बाबा आमकांय पार्टिसिपेट करपाक जाय आमकांय भाग घेवपाक जाय आमकांय कितें काम दी अशें म्हणून येता लोक आनी सांगता आमकां लोकांनी आमकां सगळे तरेचो सहकार दिला एफर्ट दिला काम करपाक दिला पयशांचो दिला आनी कितें एनीथींग कितें केन्ना कोणा फोन केले कोणें ना म्हणून ना चर्चा खातीर वेदर इट इज अथॉरिटीज आमची पंचायत जावं आनी कोण आमचो लोकल MLA कोणी जावं तो आमकां केन्ना ना म्हणून ना So as a parishioner, you feel proud that at least finally this day is coming. Absolutely. सारके प्राऊड आसा आनी खूब जाणांनी कमेंट पास केल्या अबाउट स्ट्रक्चर हांव तांकां म्हणटा एक मेसेज आसा कम फॉर द इनॉग्रेशन कम तुमी केन्ना येवया पर्सनली पळोवया आनी मागीर कमेंट पास करा सो यो पळया आनी मागीर उलया भायर फोटो पळोवन उलोवं नाका पळोवया पळोवत आनी उलया थँक्यू व्हेरी मच